नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा, स्मिता आळेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. बीजेपीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार आज फाल्यां करीत हुमकळा. फाल्यां चड करून जाहीर जावये. बायल उमेदवारा वयल्यान हुमकळे. प्रदेश अध्यक्ष तानावडे म्हणटा, उमेदवार केंद्रीय समिती जाहीर करता. बाकीच्या राज्यांतल्या उमेदवारांची प्रक्रिया चल्ल्या. अबकी बार 400 पाराच्या प्रक्रियेत उमेदवारांक कळाव. उमेदवार कोणूय आसूं, कमळ खंय म्हत्वाचें. बीजेपीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार आज फाल्यां करीत हुमकळ्ळा. मंगळारा जाहीर जावंक शकता. बायल उमेदवारा वेल्यान हुमकळ्ळा. प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा, उमेदवार कोणूय आसूं, आमीच जिखता. तुमची डिक्लेअर करपाक कॅन्डिडेट टायम कित्याक लागलो? न्ही, कशें आसा की हाच्या पयलीं कशें जातालें की ह्या वेळाचेर प्रधानमंत्रीजीचे आनी सगळे, कारण तांच्यांनी 33% रिजर्वेशन केल्लें आसा आनी त्यामुळे तें अजून इम्प्लिमेंट जावना आनी भारतीय जनता पार्टी सदोदीत प्रत्येक गोश्टीक फुडें आसा. म्हणजे आमी एक्च्युअल रिजर्वेशन नासतालें, पण आमच्या पार्टीच्या ऑर्गनायझेशनान 33% रिजर्वेशन रायट फ्रॉम आमचे बूथ लेवल टू नॅशनल पर्यंत आसतालें सगळ्या हातूंतल्यान. आनी त्यामुळे तांचें म्हणणें आशिल्लें की गोंयांनूय तें जावं जाय. आमी इम्प्लिमेंट करताले देशभरा भितर ऑफिशियली, तें वेगळें. तेच्या पयलीं मॅक्झिममाचेर आसचें आनी गोवा is educated state आसा, हांगा जावं जाय अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी त्यामुळे फायनली तो उमेदवार कितें आमी हांगा डिक्लेअर करना न्ही. उमेदवारी डिक्लेरेशन हें केंद्राक आसता आनी ताका लागून तो प्रोसेस करपाक, कारण वेगवेगळे, कारण आमी जेन्ना 400+ म्हणटात तेन्ना 370 हे भारतीय जनता पार्टी इंडिपेंडंट. त्यामुळे ते सिलेक्शन वगैरे ते एकच गोवा अशें ना न्ही, बाकीच्यो स्टेटी बरोबर जशें जशें जाता तस तशें ते फुडें फुडें विशय वचत आसा आनी त्यामुळे बाकीच्या स्टेटींनी अजून जावपाचे आसा. Bureau report, prudent. Pramod सावंताची मुख्यमंत्री म्हणून 5 वर्सां. राजकीय मळार ताचे तीन रिकॉर्ड. सेगीत 5 वर्सां पुराय करपी प्रदेश बीजेपीचो पयलोच मुख्यमंत्री. गोंय घटक राज्य जाल्या उपरांत 5 वर्सां पुराय करपी पयलोच. गोंय मुक्ती उपरांत मुख्यमंत्री म्हणून 5 वर्सां वयर काम करपी पांचवो. दिगंबर कामतीन टर्म पुराय केला, मात दिसाच्या हिसबान 5 वर्सां ना. खासा रिपोर्ट. 19 मार्च 2019त दोतोर प्रमोद सावंतान मुख्यमंत्री म्हूण पयले फावट शपथ घेतली. आयज ताका मुख्यमंत्री म्हूण 5 वर्सां पुराय जातात. सलग 5 वर्सां मुख्यमंत्री पदार आसपी गोंय भाजपांतले ते पयले मुख्यमंत्री. अशेच आनीक दोन रिकॉर्ड राजकीय मळार तेणी केल्यात, ते कितें ते पळयात. जून 2023त सेगीत चड कार्यकाळ मुख्यमंत्री पद सांबाळपी गोंयच्या भाजपा मुख्यमंत्र्यां मदीं दोतोर प्रमोद सावंतान आदलो मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराक फाटीं घालो. पर्रीकार गोंयचो मुख्यमंत्री म्हूण 8 वर्सां मायज आशिल्लो, मात तो सेगीत 4 वर्सां 101 दिसूच मुख्यमंत्री जालो. प्रमोद सावंतान 2019 ते आतां मेरेन 5 वर्सां पुराय करतना पर्रीकाराचो रिकॉर्ड मोडलो. असो रिकॉर्ड करपी गोंय भाजपाचो तो पयलोच मुख्यमंत्री. आयज मेरेन गोंयांत भाजपाक सरकार चलोवपाक 15 वर्सां आनी 107 दीस मेळ्ळे. भाजपान आतां मेरेन 15 वर्सां 107 दीस सत्ता पळयल्या. 15 वर्सां तीन मुख्यमंत्री भाजपान गोंयांक दिले. मनोहर पर्रीकार चार फावट मुख्यमंत्री, सगळे मेळून 8 वर्सां 101 दीस मुख्यमंत्री. लक्ष्मीकांत पार्सेकार एक फावट मुख्यमंत्री, 2 वर्सां 123 दीस पदार. प्रमोद सावंत सेगीत दोन फावट मुख्यमंत्री, सेगीत 5 वर्सां पुराय. पर्रीकाराचो 2000 ते 2005 कार्यकाळ 4 वर्सां 101 दिसांचो आशिल्लो. प्रमोद सावंत 2019 ते 29 जून मेरेन 4 वर्सां 102 दीस मुख्यमंत्री. 19 मार्च 2024 दिसा, म्हणल्यार आयज, प्रमोद सावंताक मुख्यमंत्री म्हूण 5 वर्सां पुराय. सेगीत 5 वर्सां मुख्यमंत्री पदार रावपी तो गोंय भाजपाचो पयलोच मुख्यमंत्री. गोंय मुक्त जायत सावन आयज मेरेन गोंयान 13 मुख्यमंत्री पळयले. दयानंद बांदोडकार दोन फावट, 9 वर्सां 101 दीस. शशिकला काकोडकार दोन फावट मुख्यमंत्री, 5 वर्सां 258 दीस. प्रतापसिंग राणे सात फावट, 15 वर्सां 321 दीस. चर्चिल आलेमाव एक फावट, 18 दीस. लुईस बार्बोज एक फावट मुख्यमंत्री, 244 दीस. रवी नायक दोन फावट, 2 वर्सां 119 दीस, तातूंतले एक फावट फकत 6 दीस. दोतोर विल्फ्रेड डिसोजा तीन फावट, 223 दीस. लुइझिन फालेर दोन फावट मुख्यमंत्री, 245 दीस. फ्रांसीस सार्दीन एक फावट मुख्यमंत्री, 334 दीस. मनोहर पर्रीकार चार फावट मुख्यमंत्री, 8 वर्सां 348 दीस. दिगंबर कामत एक फावट मुख्यमंत्री, 4 वर्सां 274 दीस. लक्ष्मीकांत पार्सेकार एक फावट, 2 वर्सां 123 दीस. प्रमोद सावंत दोन फावट, 5 वर्सां मुख्यमंत्री म्हूण कार्यकाळ चालू आसा. घटक राज्य जावच्या पयलीं बांदोडकार आनी शशिकला उपरांत प्रतापसिंह राणे हे तिनूय मुख्यमंत्री सेगीत 5 वर्सां मायज मुख्यमंत्री आशिल्ले. घटक राज्य जाले उपरांत गोंयान पयले 11 मुख्यमंत्री केन्नाच सेगीत 5 वर्सां पुराय करपाक शकले ना. प्रमोद सावंत घटक राज्यांत सेगीत 5 वर्सां पुराय करपी पयलोच मुख्यमंत्री. गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळ्या उपरांत दिगंबर कामत फूल टर्म पुराय करपी एकलोच मुख्यमंत्री. मात वेंचणूक बेगीन घेतिल्ल्यान तो फकत 4 वर्सां 274 दिसूच मुख्यमंत्री जालो. टॅक्निकली दिसांच्या हिशोबान 5 वर्सां पुराय जालीच ना. प्रमोद सावंताचे रिकॉर्ड इतल्यार सोंपना. 1963 सावन आतां मेरेन 61 वर्सांत गोंयान 13 मुख्यमंत्री पळयले. तातूंत सगळो कार्यकाळ धरून 5 वर्सां मायज पुराय करपी 4 जाण आशिल्ले. बांदोडकार, शशिकला, प्रतापसिंह राणे आनी मनोहर पर्रीकारान 5 वर्सां मायज मुख्यमंत्रीपद सांबाळ्ळां. प्रमोद सावंतान 5 वर्सां मायज पुराय करून ताच्या बरोबर पावपाचो मान जोडलो. गोंयच्या इतिहासांत 5 वर्सां मायज पुराय करपी दोतोर सावंत 5वो मुख्यमंत्री. गोंयच्या राजकारणांत सगळ्यांत चड म्हणजे 15 वर्सां मायज मुख्यमंत्री पदार आसले ते प्रतापसिंह राणे. तेंचो रिकॉर्ड मोडप तशें कठीणूच, पण दोतोर प्रमोद सावंता रोखडोच ह्याच टर्माक रिकॉर्ड मोडपाक मेळटा तो शशिकला ताईंचो 5 वर्सां 258 दिसांचो. तेजे उपरांत मनोहर पर्रीकाराचो 8 वर्सां 346 दिसांचो आनी भाऊसाहेब बांदोडकरांचो 9 वर्सां 111 दिसांचो रिकॉर्ड जर ते मोडटले जाल्यार ताका आनी एक टर्माची गरज लागतली. व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहील मांद्रेकर हांगा हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. पर्रीकारा उपरांत काँग्रेस आमदारांक घेवनूच बीजेपी गोंयांत उरूंक शकता. ह्या 5 वर्सांत मुख्यमंत्री सावंतान सिद्ध केलें विजयाचो थोमणो. आपाचो वेन्झी म्हणटा म्हादयचेर मुख्यमंत्र्याचें जाय तशें कामूच ना. आरजीचो विरेश म्हणटा बेकारी वाडल्या, उपाय ना. काँग्रेसीचो कवठणकार म्हणटा कितें केलां ताचेर बीजेपीन आत्मचिंतन करचें. प्रमोद सावंताची मुख्यमंत्री म्हणून 5 वर्सां पुराय जाल्या. पर्रीकरा उपरांत काँग्रेसीचे आमदार घेवन बीजेपी तिकोवंक शकता म्हूण मुख्यमंत्री सावंतान सिद्ध केले. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजयाचो ठोमणो. आनी एक ताणें दाखोवन दिलें की मनोहर पर्रीकाराच्या शिवाय बीजेपी जिती उरूंक शकता गोंयांत आनी ती काँग्रेसवाल्यांक घेवन जिती उरूंक शकता. सो काँग्रेसीचे प्रिडॉमिनंट कॅबिनेट आदलें घेवन दिगंबर कामतीचे आनी दिगंबर कामतीक पसून घेवन 12th man दवरून कसो सरकार चलोवंक शकता हें प्रमोद सावंतान दाखयल्लें आहा. आपाचो फेन्सी म्हणटा म्हादय विशीं मुख्यमंत्र्यान जाय तशें काम करूंक ना. म्हादया इश्यू जो आहा हो तेगे सरकारान आनी तेणें हो म्हादय इश्यू जस्टिफाय करपा जाय आशिल्लो. आरजीचो विरेश म्हणटा गोंयांत बेरोजगारी वाडल्या, गोंयांत 31,000 कोटीचें रीण. पळयलां आसतलें 5 वर्सांनी जे गोंयची निराशा जाल्ली आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आयज बेकारी इतली वाडलेली आसा की प्रत्येक घरा घरांनी तुमी दिसता आसतलें बेकार आसा आनी हो जो टक्केवारी आसा म्हणल्यार आख्खे इंडियेन पयल्या नंबराचेर पावले आसा. तातूंत पळयला 31,000 करोडाचो जो रीण आसा हो गोंयकारांचेर आसा. काँग्रेसीचो सुनील कवठणकार म्हणटा भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी आत्मचिंतन करचें. जे मनीस भ्रश्टाचाराच्या मुद्द्याचेर 2012 सत्तेक आयिल्ले ते लोक आज तेच सगळे भ्रश्ट लोकांक घेवन आज सरकार चलयता. हो हे 5 वर्साच्या काळाची तांची रिसीट आसा. म्हाका दिसता आमी आनी ताचेर कांय उलोवपाची गरज ना, तांच्यांनी इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. जीपीसीसीचो अध्यक्ष अमित पाटकर म्हणटा घातकी पातकीक घेवन केल्लें सरकार, बायलां गोंयांत सेफ ना. गेल्ली 5 वर्सां डॉक्टर प्रमोद सावंताचें जें सरकार आसा तें म्हाका दिसता घातकी आनी पातकींक घेवन केल्लें हें सरकार. आज लॉ एन्ड ऑर्डर जे पळय नारी शक्तीचे जे उलयतात, आज woman is unsafe in Goa. Bureau report, Prudent. पावसांत म्हादयचें उदक कळसा प्रकल्पांत वचूंक जाय म्हणून कर्नाटकी चाल. कणकुंबीत उदक परतें वचूंक वाट केल्या. म्हादयची केस कोर्टात चल्ल्या. ते वटेन कर्नाटकाचो दोळ्याआड उदक व्हरूंक वेगवेगळ्यो चोरवाटो करपाचो उपद्व्याप चालूच. एक्टिविस्टांनी सांगल्यार सरकाराक कळपाचें. म्हादय एक्टिविस्ट राजेन केरकाराचो नवो एक्सपोजे. कणकुंबी हांगासर जे कळसाचें काम पुराय केल्लें आसा त्या कामाच्या संदर्भान पावसाच्या पयलीं हांगासलें उदक जें आसा हें उदक परतें ह्या जो कळसा प्रकल्पाचें काम केल्लें आसा त्या अर्दान वचपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी हांगासर वेवस्था केल्लेली आसा. इतले दीस जे काम बंद आसलेलें तें काम परतें कर्नाटकान सुरू केल्लें आसा. आतां ह्या संदर्भान हें काम कित्याक लागून केल्लें आसा तें हांगासर सांगपा खातीर कोणूच ना, कारण हें काम करपी जी यंत्रणा आसा ती कर्नाटक निरावरी निगम मर्यादीत जे आसा तेंचे कोणूच पदाधिकारी तेंच्या कार्यालयान उपस्थित ना. पूण सद्या हांवें जेन्ना ह्या कणकुंबी हांगासर भेट दिली तेन्ना एकंदर हें चित्र म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें आनी हो जो तेंच्यांनी कालवो सदृश्य जें खोदकाम केल्लें आसा तेचे वयल्यान कळटा की पावसाचें उदक जें आसा तें व्हडा प्रमाणान कळसा प्रकल्पाच्या अंतर्गत वचोन ते मलप्रभेच्या पात्रान वचूंक जाय म्हणून कर्नाटकान ही सगळी नाटकां केल्लेली आसा. हांव कणकुंबी आयज जेन्ना पावलो तेन्ना म्हाका हें चित्र दिसलें. हो पुराय वाठार जो आसा हो राखीव जंगल क्षेत्र आसा आनी अशा राखीव जंगल क्षेत्रान अशा प्रकारचें काम करप हें पुराय बेकायदेशीर आसा. तेच्या खातीर आवश्यक जे परवाने आसा ते आजून मेरेन कर्नाटकाक मेळूंक ना, पूण कर्नाटकान एकंदर ह्या राखीव जंगल क्षेत्रान हें खोदकाम जें आसा हें केल्लेलें आसा. एकंदर आमी ह्या वाठारान पळयल्यार लक्षांत येता की हांगासली जी झाडां झोंपां आसा ती पुराय तरेन नश्ट केल्लेली आसा आनी एकंदर हें खोदकाम जें आसा तें तेंच्यांनी केल्लेलें आसा. काँग्रेस लोकसभा वेंचणुकेक तयार. मोदीचे गॅरंटी आड काँग्रेसीची गॅरंटी, एका पक्षाची गॅरंटी. काँग्रेसीचो महासचीव जयराम रमेश उलयलो. सीडब्ल्यूसी जाहीरनाम्याच्या मसुद्याचेर चर्चेक बसका. जाहीरनामो रोखडोच जाहीर. गॅरंटी शब्द राहुलाचो कर्नाटकाच्या वेंचणुकेत वापरिल्लो तेन्ना बीजेपी हासताली, आतां तांणीच खंय गॅरंटी शब्द उखल्लो. आज सीडब्ल्यूसी के समक्ष एक ही विषय था, जो मसौदा तैयार किया गया था मैनिफेस्टो ड्राफ्टिंग समिति के द्वारा, उस पर बातचीत हुई है, लंबी बातचीत हुई है, 3 घंटे तक बातचीत हुई है। Today, working committee wholeheartedly appreciate the way in which the guarantees announced during the Bharat Jodo Nyay Yatra, and CWC had prepared a plan to percolate this message of guarantees. पहली बार गारंटी शब्द हमारे राजनीतिक शब्दकोश में राहुल जी ने इस्तेमाल किया कर्नाटक के विधानसभा चुनाव के समय। तब हंसी मजाक उड़ाई गई उनकी, खूब आलोचना हुई बीजेपी की ओर से, और आज वही व्यक्ति गारंटी गारंटी शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं। एक बात याद रखिएगा, ये एक किसी एक व्यक्ति की गारंटी नहीं है, ये कांग्रेस पार्टी की गारंटी है। वहां मोदी गारंटी, यहां कांग्रेस पार्टी की गारंटी, एक विचारधारा की गारंटी, एक पार्टी संगठन की गारंटी, एक राजनीतिक दल की गारंटी। पोस्टल बॅलेटा वयल्यान प्रत्येक वेंचणुकेक जावपी बोवाळाच्या फाटभुंयेर आतां पोस्टल वोटिंग सेंटर उबारपाचो निर्णय जाला. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यान ते विशीं सर्वपक्षीय बसका घेतली. पोस्टल वोटिंग सेंटरार 5 माया पयलीं मतदानाची प्रक्रिया पुराय करतले. थंय पक्षांचे पोलिंग एजंटूय आसतले. उमेदवारांक खर्चाची मर्यादा 75 लाख रुपया. पोस्टल वोटिंग सेंटर्स जे आयडेंटिफाय करतले, म्हाका दिसता आर ओ ऑफिसांनी जंय पोलिंग बूथ असो आसता तसो थंय बूथ जातले, आनी जे पोस्टल बॅलेट करतात गव्हर्मेंट सर्वंट एबसेंटी वोटर्स हांकां थंय वचून वोट करचें पडटलें, आनी थंय पॉलिटिकल पार्टीचे पोलिंग एजंट्स आसतले, which is a very good step. हें जावपाक जाय आशिल्लें 2022 पयलीं, जाल्यार आज वेगळें चित्र आसपाचें, सरकारूय हांगा वेगळो आसपाचें. 3 कॅटेगरीज आहात. एक ते डिजेबिलिटीज आसता, नाजाल्यार एक ड्युटीर आसता, नाजाल्यार एक ते इलेक्शन ड्युटीर, नाजाल्यार आनी खंयच्या ऑफिसांनी आसता. तांकां ते फॅसिलिटेशन सेंटर म्हण तशें केलां आनी त्या सेंटरारय तुम आमचो पार्टीचो मनीस एजंट नाल्यार कोण आसता पळय ताका वचपाक मेळटा तशें प्रोविजन केलेलें आसा. अजीत थंयच वोटींग जावं, थंयच्या थंयच बॉक्सान घालूं तशें तेंच्यांनी केलां. डिटेल गायडलायन्स तेंच्यांनी शेअर करूंक ना अजून, सर्कुलर ते सगळें शेअर करतले. ते मातशें हेजे एक्सपेंडिचराचेर कन्फर्म कर. 75 lakhs per constituency, per constituency, North Goa, South Goa तशें आं पर constituency. How this will function and how they will, we will inform them in advance also through RO, like where it will be there and on what date, which date, what facilities we will provide. So there will be no center specially for the ballot? Yes, specially. RO. So the center is still not confirmed? No, it will be later on. So yeah. T-1 we have to finish all those tasks regarding this, the postal ballot. T-1 means up to 5th month. Okay. So this will be the issue taken by our RO. So we have shown them the presentation and they are fully satisfied with it. 1991 पयलीं दर्यादेग वाठारांत उबारिल्लीं घरां साल्वार करतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हणजूण कायसू विकसीत भारत रॅलीक गेल्ले कडेन उलयला. घराबरोबर दुकानां, बार, रेस्टॉरंटूय साल्वार. पारंपारीक घरांचो इशू खंय कायमचो सुट्टलो. ऑथॉरिटी कारवाय करिना जाल्ल्यान दर्यादेगाचेर अळमी कशी बेकायदेशीर स्ट्रक्चरां उबी जातात. हायकोर्ट तापला. ह्या स्ट्रक्चरांक लायट उदकाचें कनेक्शन मेळूंक जायना म्हणून पर्यटन संचालकाक ऑर्द. मेळा जाल्यार काडात, अतिक्रमणान सैम काबार जाता, डॅमेज कॉस्ट वाशील करात, अतिक्रमणाचेर कारवाय करात म्हणून ऑर्द. There was a petition filed in connection with some illegal constructions coming up on the beaches. This was basically about Calangute beach. Some structures are removed by the tourism department, some are yet to be removed. The tourism department will take action in next 2 months time of this illegal construction on the beach. The beach belongs to the government and ultimately it belongs to the public. Now High Court has further directed that henceforth the Director of Tourism will take a strict vigil over any type of illegal activities on the beach and all the beaches in Goa, particularly any construction and illegal activities in those illegal constructions not to be allowed at all. And that is the direction which is issued by the High Court today. The High Court is concerned. High Court has said that the director should take the responsibility of keeping these beaches of all sorts of encroachment, any illegal encroachment including any signages etc. which are erected on the beach have to be removed by the director, and it has to be done swiftly and quickly. And the orders will have to be implemented by the director for the purpose of keeping these beaches clean of and free of encroachment. Some direction has also been given regarding the connection of electricity and water. That those are incidental and supplementary directions saying that this type of illegal constructions which have come up on the beach or the beaches in the state should not get electricity connection, water connection, and the director should take proper precautions so that such illegal constructions do not mushroom on the beach. Anjuna Vagator लोकवस्ती लागीं कोणूय राती 10 उपरांत मोठ्यान म्युझिक लायता आसत जाल्यार तांचेर कारवाय करतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची शिटकावणी. पुलिसांक खंय ते विशीं निर्देश दितले. आयच्यानूच खंय एक्शन सुरू. रिगार्डिंग the sound pollution, आमच्या मॅडमीन म्हणलें सावंड पोल्युशन एक्चुअली 10 उपरांत रेजिडेन्शियल एरियेंतल्यान म्युझिक लावलो आनी जर ते ओपन हेजें म्युझिक लायता हांव आयच्यान बदलता. आयच्यान बदलता हांव तांकां इन्स्ट्रक्शन दिता. Police department will see that it will completely stop after 10 residential area. Norms tight करपा खातीर घेतलेले आसा आनी ओपन हाजें म्युझिक करता जर तांकां फाल्यां सकाळीं एअर टायट आसता तेजें उदीक पोल्युशनाचो हो एक प्रकार सरकाराचो विचार दीत आसा की त्या बाबतींत पब्लिकाक त्रास जावपाक जायना. लोक जे रेजिडेन्शियल रावता एखाद्याच्या बिजनेसा खातीर लोकांक त्रास जावचो आनी विशेश करून तरी जे आमी म्हणटा की भुरगीं एज ओल्ड पेशंट आसतात किंवा धाकटीं भुरगीं आसतात म्हणजे एग्जामीच्या वेळार किंवा बाकीच्या वेळार तांकां त्रास जावचो ह्या म्हणपाचें आमी ना. ताच्या खातीर 100% प्रिकॉशन्स जे आसा पळय ती घेवपाक जाय, बंद करपाक आनी ताच्या उपरांत तेंचे लिमीट दवरपाक जाय. वॉटेवर 10 पयलींचे कितें लिमिटान ताका आपण म्हापशां स्क्रॅप गाडयांचो लोकांक त्रास. कावलाच्यो गाडयो रस्त्या कुशीक पार्किंग सुवातांनी दवरिल्ल्यान लोकांक आडखळ. गाडयो पार्क करतले जाल्यार सुवात ना अशी परिस्थिती. जांच्यो गाडयो आसात तांणी काडच्यो, नाजाल्यार उखलता पालिकेची शिटकावणी. बऱ्याचशा ठिकाणी म्हापशा शहराच्या हितून पळयल्यार तुमी मेन रोडाक जावं किंवा वाटेक प्रत्येक ठिकाणार वेगवेगळे व्हेकल्स आमकां पार्क केल्ले दिसता. एक तर टेंपररी पर्पजूय आसता की कामां करपा खातीर दवरतात आनी लोक वयता. That is also the obstacle म्हणटा तशें रहदारी अडथळो कसो जाता. पूण ह्या गोश्टीचे आमी प्रत्येकाने आतां तेचो सिरियसली आमी विचार घेतलेलो आसा की अशा जाग्यार तांकां एक तर एक नोटीस तांकां धाडपाक जाय की थ्रू म्युनिसिपालिटी की अशें जे आसा ते तुमचें कंजेशन जे जाता आनी रोडाक तुमकां जो प्रॉब्लेम जाता थंयसर आमकां तो हलको करपाक जाय. ना जाल्यार थ्रू पोलीस ट्रॅफिकांसून आमी तेचेर एक्शन घेवपाचें आमी तेचेर विचार केल्लो आसा. तशें आमचें उलोवपूय जाल्लें आसा की प्रत्येक जण एक आपली जबाबदारी म्हणून आपली जे व्हेकल आसा खंयसरूय वाटेर म्हणटा तशें ल्हान खंयच्याय बाबतीन रहदारीक जावं किंवा एक कंजेशन जाता अशा पद्दतीचे तुमी करचे न्हू. आनी प्रत्येकाचे एज अ पर्सनल म्हणटा तशें आपूण स्वता हेची दक्षता घेवन प्रत्येका कडेन हांव अपील करूंक सोदता की अशा ठिकाणार तुमी अशें पार्किंग न करता हांगासर जो प्रॉब्लेम क्रिएट जाता ते करचो न्हू आनी तेंचेर हेची दक्षता घेवन की जाता तितलें आपले गाडयेच्या बाबतींत स्वता दक्षता घेवन ह्या बाबतीन मदीं खंयसरूय न पार्क करता एक आपली एक म्हणटा तशें एक जबाबदारी प्रत्येक मनशाची जबाबदारी जर ताणें सांबाळ्ळी तर म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम क्रिएट जावचो ना. देशांत वेगवेगळ्या पावंड्यार नांव जोडटल्यांचो ऑटोग्राफ घेवन फोंडेच्या सागर नायक मुळेन मेरा पहला वोट देश के लिए हे पीआयबीच्या मोहिमेचे फाटभुंयेर एक पोर्ट्रेट केला. लोकांनी देशा खातीर मतदान करचें म्हणून सागराचो पोर्ट्रेटांतल्यान संदेश. गोंयच्या कावी कलेची पोर्ट्रेटांत झलक. रिपब्लीक डे ह्या दिसा म्हाका भारत सरकारान दिल्ली इनवायट केल्ले मन की बाताचे स्पेशल गेस्ट म्हणून. त्या टायमार खुबशे अशेय मनीस आशिल्ले जेंच्यांनी डिफरंट डिफरंट फिल्डान आपल्या आपल्या भागान भारत देशाक लागून ते संस्कृतीक आनी समाजाक लागून काम केल्लें. सो त्या टायमार म्हाका अशें सुचलें की ह्या सगळ्या मनशांची हांव ऑटोग्राफ घेवन एक फुडाराक एक काम करपाचें म्हणून. योगायोगान अशें जालें की PIB कडल्यान मेरा पहला वोट देश के लिए हे कॅम्पेनाचे अंडर म्हाका काम करपाक लागून संदी मेळ्ळी आनी तेजो तुमी रिजल्ट पळोवपाक शकता हांगा. सो हो जो वर्क आसा तो खूब प्रेस्टिजियस आसा. रिजन की हातूंत सगळो भारत देश आसा. आतां भारत देश कित्याक काय म्हणल्यार हे वर्कान हांवें त्या प्रत्येक मनशाचे ऑटोग्राफ घेतला जेतून थोडे पद्मश्री एवॉर्डी सुद्दां आसा आनी त्या बरोबर हांवें तेंचे राज्याचें सुद्दां तांकां नांव बरोवपाक लायिल्लें. सो हे कॅम्पेनिंगाचो इतकोच खासियत की आमी देशाक लागून आमी वोट करुया आनी हे वर्काचे थ्रू हांवें अशें दाखोवपाचो प्रयत्न केला की आमची काव्य आर्टांतल्यान हांव देशाक लागून कितकें कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता. सो म्हजी सगळ्यां कडल्यान सगळ्याक लागून विनवणी आसा की तुमी देशाच्या हिताक लागून सगळ्यांनी प्रत्येकान वोट करचो. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.